हांव मारिया राजा फेर्नांडीस. हांव आज आ लेडी ऑफ मिराकल्स जाला. आ लेडी ऑफ मिराकलची चर्च कल्याणपूर कर्नाटकामध्ये आसा. ती चर्च बांदवली 1681 ह्या वर्सा. ती चर्च दोग जाणांनी बांदवली. ती जावन आसा राजा शिवप्पा नायका आनी द पोर्चुगीज. मागीर द ग्रेट एंग्लो वॉर in 1971 टिपू सुलतानान जायत्या क्रिस्तांवांकी पिडापीड दिली आनी जायते चर्ची मोडलेल्यो. आ लेडी ऑफ मिराकल चर्च कोंकण बांदली 1881 ह्या वर्सा. थँक्यू. हांव प्रिसिला लोबो. हांव आज द लेडी ऑफ पायटी जाला म्हणल्यार ब्रिटीश सायबीन माय. म्हज्या भुरग्यांनो, तुमचे जेन्ना कश्ट दूख येता तेन्ना म्हज्या पुताचेर विश्वास दवरात आनी तुमचे जायते कश्ट आनी दुखां आसात पूण तुमच्या तोंडार सदांच खुशालकाय दवरात. थँक्यू. हांव सुजन. हांव न्हेसता सेंट माउंट कार्मेल. तिचो संदेश म्हटल्यार भावार्थांचो उलोव. ताचे कडेन एकूच कायदो बेनते. आख्खो दिसतेरस आनी मागण्या वरवीं तुमचें जिवीत निवाडटलें. हांव स्टिग्ना सुनील फर्नांडीस तुमच्या मुखार न्हेसला आ लेडी ऑफ लुड्स. तिचे संदेश एक मागणे आनी भावा तुमकां खुशालकाय हाडटा आनी तुमकां जिविताचे जाणवाय दिता. म्हजें नांव सुजन संजय फर्नांडीस. हांव जाला आ लेडी ऑफ पीस. थँक्यू. म्हजें नांव फाउस्टिना गोम्स. हांव जाला आ लेडी ऑफ एजम्पशन. आ लेडी ऑफ एजम्पशनचे फेस्त 15 ऑगस्टाक समारंभ करता. हांव एंजल आनी चोर. हांव क्वीन ऑफ हेवन सायबीन. मोगाच्या भावा भयणींनो, मागणे आनी तेरस करात. थँक्यू. हांव जेसिका फर्नांडीस. चिंतनांनी आनी कर्ण्यांनी तुमी चिंतात आनी दुबयतात तेन्ना म्हाजें नांव घेयात. हांव तुमकां सारवाय दिता. थँक्यू. हांव एलिना फर्नांडीस. हांव जाला आज आ लेडी ऑफ रोजनी. तुमी तुमच्या घरात मागणे करात. थँक्यू. हांव ग्रासिया फर्नांडीस. आज हांव जाला आ लेडी ऑफ गावदा पिये. हांव सगळ्यांची मदत करता आनी तुमकां पावयता. म्हजें नांव जुवेना राजू लोबो. I am Mother Mary, the mother of Jesus Christ. सगळ्या भुरग्यांनी मोगान एकामेकाची सेवा करात. थँक्यू. माझें नांव एग्नेस सुजन फ्रांसीस. हांव वेलंकनी सायबीन माय जाला. हांव बरे भलायकेची सायबीन माय. तुमी सदां तेरस करा. हांव तुमचे मागणे आयकता. थँक्यू. हांव जाला पुस्तिका रोगाची सायबीन माय. सगळ्यांनी सदां तेरस करूचे. हांव सेंट जोजफ जेजूचो बापूय. हांव सेंट जोजफ मारियाचो पती. तिच्या भावा भयणींनो, तुमी देवाचेर विश्वास दवरात आनी ताच्या येवजण्या प्रमाणे चलात. हांव डिसोजा. सेंट जोसेफ जाला म्हाज्या पुता लागून. म्हजें नांव जिविता. हांव जाला आवर लेडी ऑफ शेलेम. म्हजें नांव आस्था कुटिनो. हांव तुमचे सायबीन आसता. थँक्यू.
How Fatima sang. Wait. How Mother Mary Shela Shili Tumi Tela Shakala. Ha Vanessa Majina Mosi. Mosi? Wait, आता परत. Lady of Mercy.